दिनेश बाब, तुमच्या ऑफिसान खूपशे लोक येयला तुमकां मेळपाक, कितें जालें एक्झॅक्टली? आयज आमचे हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन जे आसा त्यांचे स्टाफ आमकां मुद्दम मेळपाक येयल्ले, कारण त्यांचो जो रेग्युलरायझेशनाचो विशय आसा खूब वर्सां जालीं तेंचो तो पेंडींग आसा. पयलीं म्हटल्यार तांकां कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ म्हणून घेतलेले, आफ्टर दॅट टेम्पररी स्टेटस जाल्लो आसा. पूण आतां जो 7th पे लागपाचो जाल्लो, म्हणजे 6th पे जेन्ना 7th पे लागपाचो तो अजून पर्यंत ताका लागूना आनी रोखडोच 8th पे येवपा आसा. सो 8th पेयाचो विशय आसा. सो तेंचो जो डिमांड आसा तो म्हटल्यार रेग्युलायझेशन, तो तेंच्यांनी ऑलरेडी मूव केल्लो, तेंच्यांनी ऑलरेडी चेअरमॅनाकूय सांगलेलें आसा. सो त्याच हेजेर तो इश्यू घेवन ते आयज आमकां मेळपाक येयल्ले आनी सगळ्यांचो म्हटल्यार जे त्रास तांकां जाता, म्हटल्यार रात दीस तेंचें काम आसता आनी वन ऑफ द बेस्ट कॉर्पोरेशन म्हणपाक शकता, कित्याक तांकां ऑलरेडी अवॉर्डूय गावल्ले आसा एक बरें कॉर्पोरेशन आनी बरें काम करता म्हणून. आनी तेजो श्रेय खरें म्हटल्यार जे ग्रावंड लेवलाचेर जे काम करता कॉर्पोरेशनाचे जे स्टाफ आसा ते काम करता तांकां वयता, कित्याक ते रात दीस करता. आमकां खबर आसा की समज भाजी पावोवपाक जाय, फार्मरां कडल्यान जी भाजी घेवपाक जाय आनी ते फुडें पावयतले, शॉपांचेर पावयतले, डिलिव्हरी करतले, जाल्यार तांकां रातचे पासून जागरण करचें पडटा. आनी तितल्या डिफिकल्ट सिच्युएशनान ते आजून पर्यंत रावल्ले आसा. तशेंच कोवीड टायमार पासून एज अ कोवीड वॉरियर कशें तेंच्यांनी काम केलें, जे करून कितलेशे जाण लोकांक टायमार भाजी जावं बाकीची सामग्री मेळटाली. सो ह्या तितून ते आयज म्हाका मेळपाक येयल्ले की हे आमचे खुबशीं वर्सां पेंडींग जाल्ले उरलेलें आसा. तशेंच थोडे जे स्टाफ आसा तेंचे ऑलमोस्ट रिटायरमेंटाचेर वर्सां पावल्लीं आसा. सो रिटायरमेंटाचेर पावली, रिटायर जाले जाल्यार तांकां फुडें कितें हें आसतलो, म्हटल्यार तांकां मागीर फुडें कांयच ना. सो तेकाच लागून तेंचो जो एक डिमांड आसा तो म्हटल्यार आतां असेंब्ली सेशन बेगान येवपाचें आसा. सो तेंचो जो डिमांड आसा तो म्हटल्यार रेग्युलायझेशन करपाचें. ऑलमोस्ट अरावंड 120 सुमार स्टाफ तेंचे आसा आनी तांकां असो ब्रेक वचून कंटिन्युअसली काम करीत आसा. आनी जबाबदार रितीन म्हटल्यार सरकाराचेंय कितें आसा, म्हटल्यार जे इलेक्शन ड्युटीज आसूं, बाकीचे कसल्यो ड्युटीज आसूं, ह्यो ड्युटीजूय ते पालन करता, ते निभयता. सो ह्या रितीन तांकां रेग्युलायज करपाचो हो तेंचो डिमांड आसा. सो आमी हो पुटअप करतले फुडें मुखेलमंत्र्या फुडें आनी तांकां सांगलां की हें पावोवपाक जाय. तशेंच आमच्या विधानसभा येवपाचें आसा, सेशन रोखडेंच येवपाचें आसा. सो त्या सेशनाकूय आमी तेंचो डिमांड उलयतले. तुमकां मेळच्या पयलीं हॉर्टिकल्चर चेअरमॅन प्रेमेंद्र शेट ओ डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर डायरेक्टराक बाबा मेळ्ळा ते ऑलरेडी तेंच्यांनी आपले मेमोरेंडम हे चेअरमॅनाक जावं MDक हें पयलींच दिल्लें आसा आनी तेंच्यांनी फायलूय पुटअप केल्ली, हें म्हाका तेंचे कडल्यान कळोन येयल्लें आसा. सो तेजोय फॉलोअप हांव पळयतलो, कितें एक्झॅक्ट कित्याक लागून ती पेंडींग उरल्या, कितें जाल्लें आसा तें. आनी आफ्टर दॅट की कितें आसा, पर्सनल डिपार्टमेंटाचो मिनिस्टर जो आसा तो मुखेलमंत्री आसा, तसोच आमचो फायनान्स डिपार्टमेंटूय तेंच्याच अंडर आसा. सो तांकां सांगलां की मुखेलमंत्र्या कडेन हें जो तुमचो डिमांड आसा तो पावोवपाची गरज आसा आनी जो न्याय तांकां मेळपाक जाय, कित्याक इतलीं वर्सां जालीं तेंचें तें पेंडींग उरलेलें आसा. तांकां तो न्याय मेळपाक लागून आमचेय सायडीच्यान फूल फ्लॅज तांकां सपोर्ट आसतलो. तर जशें तुमी म्हणलें हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट बरें काम करता, डिले खंयसर जाता? ना, कितें आसा डिपार्टमेंटाच्या थ्रू, म्हटल्यार हें समज MDन जावं चेअरमॅनान पावयल्लें आसा, सरकारान ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय. कित्याक सरकार म्हणटा जावं प्रेज करता की हॉर्टिकल्चराचें काम बरें आसा आनी तेका लागून आमकां अवॉर्ड गावल्लो आसा. सो जेन्ना अवॉर्ड गावला, अवॉर्डाचो रिवॉर्ड जो आसा तो स्टाफांक मेळपाक जाय. आनी स्टाफांक समज रिवॉर्ड मेळना जाल्यार स्टाफूय बेजार जातले. तांकांय तो मोरल जें हें आसा, म्हटल्यार मोरल्ली आपूण स्ट्रॉंग रावन फुडें काम करतलो तें जावचें ना. सो ही रिस्पॉन्सिबिलिटी सरकारान घेवपाक जाय. आनी कितलेशे थोडे स्टाफ जे रेग्युलर स्टाफ पयलींचे आसले ते ऑलरेडी रिटायर्ड जाल्ले आसा, थोडे ऑन द रिटायरमेंटाचे हेजेर पावल्ले आसा. सो हेंय सरकारान चिंतपाक जाय की बाबा आमी समज स्टाफांक सारके दवरिल्ले जावं स्टाफांक वांगडा घेवन गेले जाल्यार स्टाफूय आपणाचो 100% दितलो. फ्लोर ऑफ द हाऊस तुमी इश्यू काडटले म्हणलें असेंब्लीन, तेच्या पयलीं तुमी सीएमाक लेटर बाग करतले तुमच्या सायडीच्यान, MLA सायडीच्यान? हय, म्हाज्या सायडीच्यानूय हांव लेटर करतलो. तेंचेय मेमोरेंडम मुखेलमंत्र्या कडेन वयतलें आनी जे डिमांड आसा हे जेन्युअन डिमांड्स आसा. अशें न्हू की ते आनीक कितें मागता, तो तेंचो जो रायट आसा तो मागता आनी हो रायट फुलफील तांकां सरकारान करून दिवपाक जाय.